तर आमी एक वटेन म्हणटा आमी सोरो प्रमोट करया म्हणून लिक्युआर आनी दुसरे वटेन ह्या सोऱ्या खातीर कितलीशीं झगडीं जातात, मर्डर जातात. बापूय भुरगे ल्हान भुरग्यां मात 6 वर्सां सोरो पिवन आनी आमी प्रमोट करपाक सोदता. कशें दिसता ह्या हेजेर? सी, टुरिजम इज अ इंडस्ट्री where you have to balance out everything. Tourism state असल्या कारणान फाल्यां तरी दवरतून हिंगा बॅन आहा सोऱ्याचो, कोण येतलो हांगा टुरिजमाक? आनी लोक हांगा येता कित्याक बरें नेचर आसा, बरें एनवायरमेंट आसा, बरे बिचीज आसा, टेम्पल्स आसा, चर्चीज आसा आनी बरें कुझीन. हेका लागून लोक येता आनी ते कुझिना बरोबर एवरीबडी एन्जॉयज अ ड्रिंक. हें जे कल्चर आमगे इवॉल्व जाला 450 वर्सां विसरो नाका आमकां हिंगा पुर्तुगेज आशिल्ले आनी तेन्नासून जे कल्चर इंट्रोड्यूस जाला तें लोकां मदें उरलां. पळोवपाक गेल्यार गोंयकार जे आसा आपले रितीन पियेता. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Penjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait. Beat the heat with Solar Enterprises. तांकां रीत आहा कशें पिवपाचें तें आनी चडशे मेजॉरिटी केन्नाच पिवन रस्त्यार पडपाना वा कोणा कॉप मारला म्हूण मारून उडोवपाना. आतां एकदां अशें जाता की भायले ट्युरिस्ट येता आनी तांकां दिसता गोंय म्हणल्यार एक फॉरेन कंट्री, एक हेवन कशें, आनी ते एकदां शिस्त पाडना आनी तेन्ना सगळी प्रॉब्लेम जाता. तेजे अर्थ असो न्ही की आमी ती इंडस्ट्री बंद करपाची वा इंडस्ट्री आमी प्रोत्साहन दिवपाचें न्हू. आमी प्रोत्साहन सगळे इंडस्ट्री दिवपाक जाय, आमी प्रोत्साहन बरे कामां दिवपाक जाय. आज टुरिजमाच्या नांवान तुवें पळयलां कितली बरी बरी स्टॉलां घातला. आमचे गोंयकारूच पळोवपाक गेल्यार 90% तरी हांव समजा 95% सगळे गोंयकारूच आसा. काय बरे कुझीन आमचे गोंयकाराचे आनी ते खऱ्या अर्थान स्वाद तरी सगळ्यांनी घेयल्यात. लोक स्पेशल हांगा जेवपा येतले. पूण आज कितें जालां, थोडे कडेन तुमी पळयलां आमचे गोंयकारूच काडून भाड्यार दुसऱ्यान दिता, गोंयकारूच काडून दुसऱ्यान दिता आनी थिंगा प्रॉब्लेम येता. तांकां गोंयचो स्वाद कसो तो खबर ना. रांदपा जाय म्हूण रांदप, तेच नांवान तीच डिश दिवप आनी ते प्रॉब्लेम आज जावपाक लागला. आनी हे प्रॉब्लेम खंय तरी एक बंदी हाडपा जाय. तें काम डेफिनेटली जावपाक जाय. हें जाता जाल्यार बंद जाता जाल्यार पयलीं शेकां कडच्यान जावपाक जाय अशें दिसना तुका? कित्याक सगळीं शेक सरकारान आनी आमचे बाब रोहन कावंटेन कितें उचलपाची पावलां उचललेलीं आसा आनी असले खंय जालां थिंगा बंदूय बीन केल्ले आसा आनी आमी कितें करपाचें तें हांव समजता एक कलेक्टीव रेस्पॉन्सिबिलिटी ते नातेन हांव उलयतां. आमी स्टेप्स घेतलेले आसा. आज सुद्दां कितें शॉर्टकमिंग्स आहा, देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रुवमेंट. म्हाजो तो ते बिलीफ. आज तरी बरें चलता, तेज्यावन बरें चलोवपाचो एक स्कोप आसता. सो देर इज स्कोप फॉर इम्प्रुवमेंट. सोऱ्याची जी बाळ्यां आसात न्ही होलसेलर, ती सुद्दां आतां भायले लोक चलयता, तेचेर कितें एक्शन जातली? आमचे गोंयकारूच भायल्यांक दिता न्हू रे. आतां आमी म्हणटा इवन बाकीचे सुद्दां वस्तू आहा तो आमी दिले बगर कशें तांकां दुसऱ्यान चान्स पडटलो आनी आमकां तें कळपा जाय न्ही. पळय टॅक्सीचे इश्यूज हांव रिएक्ट जाल्यार ते ओवर रिएक्ट जाता आनी तेजो परिणाम आमचे टॅक्सी बिजनेसाचेर आनी ट्युरिस्टां कडेन जाता. पूण हांव तरी आसतना सांगपाक सोदतां इट्स हाय टायम. आमकां वेळ ना. टॅक्सी आसून दी, हॉटेल आसून दी, एअरलायन आसून दी, दे शूड नॉट ओवर प्रायस. आय थिंक गोवा इज ओवर प्रायस म्हणून लोक दुसरे कडेन वचपाक लागला आनी मागीर म्हणटा हांगा ट्युरिस्ट कमी जाला. कित्याक जावपा ना? आमीच करता, निर्माण करता न्हू ते. आज प्रत्येक जाणान तरी आपलें काम सारकें शिस्तान चलयलें आनी नियम प्रमाणे सगळें चल्लें जाल्यार हे प्रॉब्लेम जावपा ना. गोंया पयलें तशें आसलें. आतां ओवर एक्सप्लॉयटेशन. एवरीबडी वॉन्ट्स टू मेक क्वीक मनी, क्वीक बक. आनी गोंयकारां थोडे आमचे गोंयकार काडून दुसऱ्यांक भाड्या दितात चलोवपाक. आपलीच शॉपां दुसऱ्यांक भाडें मेळ्ळ्या पुरो दुसऱ्यांक चलोवपाक दितात. थिंगा प्रॉब्लेम निर्माण जाता. घेता आसतना गोंयकार म्हूण घेतात आनी मागीर दुसऱ्यांक दितात. अशें जावपाक जायना. ही खंय तरी सिस्टम चेंज जावपाक जाय. सिस्टम कशें बदल हाडपाची की आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर सांगतलो. कित्याक डायरेक्टली दीज आर थिंग्स अंडर ट्युरिजम डोमेन. वॉट आय कॅन डू आय वील डू. But I am answering this as a collective responsibility. So do you think Goa's tourism is overpriced tourism activities as compared to other tourism? I
I have said it very openly. I will get both brickbats and kudos also for saying this. But I believe in calling a spade a spade. Today tourism footfall has to an extent little bit decreased, not much. But it has decreased because of the overpricing, not only by taxi fellows. Though I pull them up every time. Taxi वाल्यांको तुम्ही blame करू नका. What about the hotels who are overpricing? What about the restaurants who are overpricing? What about the airlines themselves are overpricing? तुम्ही पुढे या न्ही. सो सगळ्यांनी सहभाग जाऊन हे कमी करपा जाय, टू रिजनेबल एक्सटेंट हाडपा जाय. नाल्यार टुरिजम तेच काबार करतले, तेंकाच जाय चड टुरिस्ट, कित्याक ते धंदो तेंचो तेजेरूच चलता. पूण तेच तरी ओवर प्रायसींग केले जाल्यार कशें जातले ते सिच्युएशन, बरें कशें उरतले. पूण हेजेर हॉटेलाचेर हे करता टुरिजमाचेर जावं कोणाचेर लक्ष ना काय म्हणटा सरकार. लक्ष आसा म्हणून हांवें तुका सांगला, वी हॅव टू इवॉल्व न्यू वेज, we have to work out new systems, and Honorable Tourism Minister, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant is fully seized of this problem. आता हे प्रॉब्लेम एक दिसा निर्माण जावना, खंयचे प्रॉब्लेम जाता ते एक इव्हेंटाचेर जायना, कंटिन्युअसली जाल्यार तुम्ही सोशल मिडियाचेर तरी पळयलात टॅक्सी लागून पयर कितें जालें ते सगळे जाण. हांव सांगपाची गरज ना, हांव सांगता तेन्ना तांकां दिसता हांव तेंचे विरोध, हांव बिलकुल विरोध ना. आनी एक हांव लास्ट सांगपाक सोदता, एवरीथींग शूड बी ॲप बेस्ड. We have to use technology in whatever we do. What happens here immediately it has to be known as the next point. We should have data. कितल्यो टॅक्सी चलता, खंयच्या पॉयंटासून खंयचे गेला, कोणे ओव्हरचार्जिंग केला कळपा जाय, कोणा बिझनस मेळटा, खंयच्या सेक्टरान चड बिझनस मेळटा खंय करपा जाय. सगळे एपार येयल्या प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. सो ॲप करपाचें ॲप हांव करपाचो ना, तांकां सुद्दां फ्रिडम दिला. तुम्ही तुमचे ॲप काढा, तुमकां सरकाराची ॲप नाका, तुमकां गोवा मायल्स चलता ती ॲप नाका, गोवा गव्हर्मेंटान गोवा टॅक्सी ॲप काढला ती नाका, ओन ॲप सुद्धा करा म्हणून ऑल्टरनेटिव्ह दिला. बट एव्हरीथिंग हॅज टू रन, एव्हरीथिंग हॅज टू बी टेक्नॉलॉजी बेस्ड, देन ओनली मेजॉरिटी ऑफ द प्रॉब्लेम्स विल बी सॉल्व. आमचं आता इट इज गोइंग टू कम इन पब्लिक डोमेन फॉर नोटिफिकेशन फॉर तेंचे कमेंट आनी अख्खे पब्लिकाचे कमेंट, wherein we are trying some system where you will have to be on the app, everybody, it will be a uniform rate for everyone, and ते केल्यार कोण हुंयचे जाय ते तुम्ही ॲप चूज करा. It should be a free market ultimately. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.